तुमकां कळी तसो जांफरो सांजे 7 वरां दार उक्ते दवरतले कितें म्हणून मोरी माय येता आमची सांगणी 7 वरां आमोरीची गांठ मारल्या तक्षण आमोरी आमच्या घरांत त्या वेळार आसली. जांफरो 5 भुरग्यांक, जांफरो 8 भुरग्यांक, जांफरो 12 भुरग्यांक वाडोवंक देवान कृपा दिली. भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव समका येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताल्ले पडूंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां दिवा. आर्केंजल मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आंच पडून दिव दितानो मोरये म्हज्या मोगाळी माई आमा पासून विरोवणी कर. नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रॅम ते सदैव आनी सदैव फॉदुशी जेसू. भगवंती बरी देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा हे आमेन. देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. हे देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आज आमी आराम करता आसतना तेच उतार आज आमकां सुटका आणि सडवट लाभों दी. लूक चॅप्टर 13 वर्स 12 ते पळोवन जेसून आपणा सरशीन तिका आपयली आनी म्हळें आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. आज तसो जेसू म्हाका आनी तुका आपयता आसा. ताच्या मोगा लागीं आमी चिपकोन रावया. आज आमची काळजां ताच्या मोगान लासूं दी. सगळी अशें म्हणया आमी हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आनी पातयेता. साम चॅप्टर 119 वर्स 147 म्हणया आमी फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता. तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता. तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता.
तुझ्या उतराचे हांव बरोबर Psalm 119 वर्स 18 उघड म्हजे डोळे आणि तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो उघड म्हजे डोळे आणि तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो उघड म्हजे डोळे आणि तुझ्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो Psalm 119 वर्स 31 तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिव नाका तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिव नाका तुझी शिकवण मुझे वेगळे घेता सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिव नाका Psalm 119 वर्स 43 साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला साताचे उतार म्हज्या तोंडांतले काडी नाका कित्याक तुझ्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावला Psalm 119 वर्स 50 तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा Psalm 119 वर्स 72 रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाणी आपरास तुझ्या तोंडांतल्या धर्मशास्त्र म्हाका चड मोल अदीक रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार आणि आपणास तुझ्या तोंडातले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक रुपया भांगाराच्या हजाराच्या हजार नाणी आपरास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोल अदीक Psalm 119 वर्स 89 सर्वेस्परा तुझे उतार सासनात थकता सर्गा भशेन ते थीर आसा सर्वेस्परा तुझे उतार सासनात थकता सर्गा भशेन ते थीर आसा Psalm 119 वर्स 101 वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता Psalm 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो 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 तुझे उतार सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मौत आमचे जीवित तुझ्या हातात दिता सोम्या जेजू आज सोलोन जायती वाट आज तू म्हाका दाखय तुझी काकूत आज म्हजे देवय तुझ्या स्पिरितान आज म्हाका बोल तुझे अमोलीक रक्ताद्वारे आज म्हाका नितळ कर सगळ्या सांकळेतांव काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतांव सगळं वाईट सगळेतांव आज म्हाका सोडय जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर जेजू सगळं अस्कत कळतांव सगळं अडकळतांव सुख आनी सन्मान लाभय या तुझ्या पवित्र भाग्यवान कालवरच्या कुर्साचेर पातळी हांव मागता आसतना जेजू आज म्हजे जेजू तुझे दैविक ताकद म्हजे देवय जेजू तुझ्या कडवळांतल्यान वळून येयले रगत आनी उदक सुटका आनी सडवण लाभो दी तुझ्या कडवळांतल्यान वळून येयले रगत आनी उदक सुटका आनी सडवण लाभो दी तुझ्या पवित्र आत्म्यान बोल सर्गीच्या सत्यान बोल सर्गीच्या पदवेन बोल तुझी काकूत म्हजेर देवय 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 जेजू या सकाळीच्या वेळा म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पिता तुझी काकूत म्हज्या जिवितांत वतय सुम्या
उजवाड मुझे वाटेसो एक घडी आमी मागया सुमिया जेजू सुमिया जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळी म्हजे काळीज मुझे म्हजे मौन मुझे म्हजे जिवीत हांव तुझ्या हातान दिता सुमिया जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर सुमिया जेजू म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबातल्या सद्यांक तुझ्या हातांत हांव समर्पिता सुमिया जेजू तुझ्या भावभाग्यवंत अमोलिक रक्तान आज म्हाका नितळ कर सुमिया जेजू हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय सुमिया जेजू हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय सुमिया जेजू इसाया प्रवक्ता पुस्तकांत अविश्वास 5:5 अविश्वास 5:5 वळ दोन अशें म्हळाय की हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो पर्व समतोल करतलो पर्व समतोल करतलो पर्व समतोल करतलो अवकाशांच्या दरांची फूड करतलो अवकाशांच्या दरांची फूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो सुमिया जेजू आयच्या दिसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 तुवें सांगलाय जेजू तुवें सांगलाय जेजू तुवें सांगलाय जेजू समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता हांव तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवंक शकना तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही भियोंचे नाका तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही भियोंचे नाका तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही भियोंचे नाका सुमिया जेजू या उतराचेर आज हांव फातणी दवरता हो दीस तुझ्या उतराद्वारे आराम करता आसतना तुझे दैवीक ताकद म्हजेर वतय सुमिया हालेलुया हालेलुया मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका हालेलुया आनी हात आमच्या काळजा दोऱ्या जाता जाल्यार इकडे आमचे दोळे दांबया आणि मागया ह्या वेळा या गायनातून भाग्यावर मागता असताना तो मोगाळ जेजू तो आमच्या संगात असा तो आमच्या मोगाचो जावन आसा आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या इरारांत आमच्या सलवणेंत तो जेजू आमकां आदार दिता मात्र न्हय सगळ्या संकटांत सगळ्या अडकळेंत तो सुटका आनी सडवण लाभयता ताच्या भोव पवित्र काळजा लागीं आमच्या कुटुंबांतल्या जणेकल्या सद्यांक आमच्या कुटुंबांतल्या जणेकल्या सद्यांक आमची अस्कताय आमचे उणेपण आमची पिडा आमचे अस्कताय सगळे जेजूच्या भोव पवित्र काळजात समर्पित कर हो सकाळचो वेळ आमी आराम कर अशें उसाने म्हणया वळा वैशसो जिणेन म्हज्या सर्वस्तु प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणेन म्हज्या सर्वस्तु प्रास मोगाचो तूं म्हाका मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणेन म्हज्या जिणेन म्हज्या सर्वस्तु प्रास मोगाचो जिवितांत पयलो सगो ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुका दिता जेजू म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता काळजान म्हज्या पयलो सगो आज हांव तुका दिता जेजू म्हज्या पयलो जागो
सदांच दिता जाणेकले म्हणे आमच्या काळजान हात दवरया म्हज्या काळजान पयलो सगो आज हांव तुका दिता जेजू खंयच्या वस्तूक खंयच्या आज वायटाक न्हय जेजू तुका म्हज्या काळजान पयलो सगो दिता जेजू म्हज्या काळजान पयलो सगो आज हांव तुका दिता जेजू सोम्या आज म्हाका राखून व्हर आज म्हाका आदार दी म्हाका बोळ दे करपा दी जेजू तुज्या मोगान म्हजें काळीज नाश जेजू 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 तुज्या उतरान म्हाका बळवंत कर जेजू सगळ्या वायटांत म्हाका निवार जेजू तुज्या उतरान जीव आसा जागो सदांच दिता तुका तूं म्हजो राय तूं म्हजो समान करता तुका काळजान म्हज्या त्या जेजूक सांगा या सणवाराच्या दिसा म्हज्या काळजान पयलो सगळो हांव तुका दिता तूं म्हाका सोलोन व्हर सुम्या तूं म्हाका सोलोन व्हर सुम्या म्हजो बाबार्थ घट कर सुम्या आज दुबाव आळसाय म्हजी मोग चंचल जावंक दिनाका जेजू तुजेरच म्हजो भरवसो हांवें दवरला हांवें सोलोंक जाय ती वाट आज तुवें म्हाका लाभयची हांवें सोलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू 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 म्हज्या खातीर हे कालवारच्या कुर्साचेर तूं उपकोडलय म्हज्या खातीर हे कालवारच्या कुर्साचेर तूं उपकोडलय जेजू म्हज्या काळजान आज पयलो जागो आज हांव तुका दिता जेजू जेजू म्हज्या काळजान पयलो जागो आज तुका दिता जेजू जेजू तुजेर नदर लाव तुजेर विश्वास तुज्या बागेवर कुर्साचेर पातयेवन जेजू आज हो दीस आराम करता आसतना तूच म्हाका बळवंत हातेर कर जेजू सगळ्या कष्टामध्ये अनवरामध्ये इराऱ्यामध्ये अस्कतकायामध्ये तू म्हज्या सांगात आसय जेजू म्हज्या सांगात आसय जेजू म्हज्या सांगात आसय म्हज्या सांगात आसय तुका हरका तुका वाकणी तुका पदवी होगोळसिता आराधना करता स्तुती करता वाकणटा जेजू राय तूं म्हजो समान करता देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नमन करता तुका घेवया म्हज्या मोगाच्या न्हू किर्तनान 27 वर्स 14 साम चॅप्टर 27 वर्स 14 एक आपुरबाईचे उतार अशें म्हणटा गे सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवन सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर सालत्या जिवितांत हर एका दिसा आमचें काळीज धैर्य सांगता जावं फुडें एक तरेची भिरांत गांवचणी दिसान दीस कितें ना कितें आमच्या जिवितांत घडोवन आसा दीस वचोंक बारीक कश्ट आसा कित्याक समस्ये अडकळ्यो अडचण्यो आज सुतार म्हणटा कोणाचेर आमचो भरवसो सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर आनी थीर राव कोणाक तेणें सांडला पोरण्या खरारान कोणाक तेणें सोडला नव्या खरारान कोणाक तेणें सांडला कित्याक आमचो सोमी आमचो सर्वंत आमचे सांगात आसा पळया 18 वर्सां फाटीच्या बागवल्ल्या त्या स्त्रीक जेजूचे उतार आयकून सिनोगोग आयिल्ल्या वेळार त्या जेजूची दृश्ट त्या स्त्रियेचेर गेली आनी जेजू म्हणटा आगे हांगा ये तुज्या पिडेंतल्यान तुका बरी केली तुज्या कश्टांक सोडयला तूं बरी जाता आसय बरी जाली म्हज्या मोगाचें न्हू बरेपण देवात हांव देंवन येता बऱ्यापणाक हर एक दिसा आशेवचें न्ही आमचो भरवसो हर एक कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार अनवराच्या वेळार त्या देवाचेर दवरूंक जाय एकडी उतार आमी वाचया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 सिराकाच्या पुस्तकान 22 वर्स 10 आमकां अशें म्हणटा की आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो कोण तरी निराश जाला सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो कोण तरी निराश जाला की जायती बाबडी उत्तर प्रदेशी मेळ्ळ्या वेळार कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार तांणी म्हणचें आसा ब्रदर त्या वेळार तेन्ना आमकां आयतारचे एक मीस मेळटाले तेगी 3-4 महिला सोलोन वचाचे आसले आमकां 4-5 भुरगीं कितले कश्ट आमकां आसले कितले समस्या आसले थोड्या फावटी आमकां जेवंक नासले खावंक नासले जाल्यार सांजेचे आमोरी मागणे आमच्या घरा आसले
सांजेच्या आमोरी मागणे तेर्स आमच्या घरा असते, भक्ती पण आमच्या घरा असते. जेवणातले सारखे, खाणातले सारखे, मुस्ताकिनातली सारखी जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू. कश्टावर कष्ट असले जाल्यार मागणे असते. त्यातनाय घरात समस्या असते, गोपी येतलो, मार पडटले, झगडे जातले, उसामळ जातले जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू कितलीय समस्या आसूं दी, विंगडपण नातले, एकवटपण असलेच. राती झगडे जाल्यार, राती दोन मार पडल्यार, या आनी कितें मनस्ताप जाल्यार सकाळी परतून सांगाता एकामेकाचे तोंड पळोवन जावं नश्ट करता, च्या करता आसतना एकामेकाचे उलोवणे हे कंटिन्यू चारी जावनूच आसले. जावं 4-5 भुरगीं आसली, आत्मीक वाडावळ तांच्या जिवितान आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आदल्या पिळगेचे नदर घाला आनी पळया, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो. कोण तरी निराश जाला, कोण तरी निराश जाला गी, कोण निराश जाला? सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो. आब्राम निराश जालो गी, हान्ना निराश जाले गी, श्रद्धा मेष अबेदनगो निराश जाले गी. आज सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो. दानियल 7 सिंहामध्ये 100 दीस आसलो, निराश जालो गी तो. त्या सिंहाने त्या केले गी. हर एका वेळा आपल्या भुरग्यांक, आपल्या भक्तांक देव राखून व्हरता. त्याती कष्ट आयले म्हणून जिवितां उसामूळ जावचे नाका. अनवर आयले म्हणून खंय वयचे, खंय धांवचे, कितें करचे नाका. तस्सो भावार्थ आमी जारी दवरया. तस्सो भावार्थ नमान बरये, कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता, श्रेमित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. हर एका दिसा आमी आमच्या घराचो तेर्स कंटिन्यू करया, आमच्या घराचे भक्तीपण आमी कंटिन्यू करया. म्हज्या मोगाचे न्हू आदली पिळगी सांजे 7 वरां तुमकां कळीत आसा जांफरो सांजे 7 वरां दार उक्ते दवरताली. कितें म्हणून? मोरी माय येता. आमची सांगणी आयकला आमी, मोरी माय आमच्या घरांत येता. जायते आमी आयकला अशे विशय. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक कितें ते भक्तीपण तांचे म्हळ्यार सांगाता एका रुमान ह्या आल्तराच्या कुडांत रावताली आनी कोंत हातांत धरून 7 वरां आमोरीची गांठ मारल्या तक्षण आमोरी आमच्या घरांत त्या वेळार आसली. की त्या भक्तीपण, त्या भक्तीपणाद्वारे 7 भुरग्यांक वाडोवंक आवय बापायक देवान कृपा दिली. जावं 5 भुरग्यांक, जावं 8 भुरग्यांक, जावं 12 भुरग्यांक वाडोवंक देवान कृपा दिली. कित्याक तांचे हातेर जसो मागणे, तांच्या हाताचो मागणे कश्टा अनवरान देव तांच्या सांगात आसलो. आतांय मागणे आसा, आतांय भक्तीपण आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तोंडपाट जावन असो मात्र नाही. आज आमी मागणे कर, आमचे दुस्मान काय राग जावं तेच विषय मनस्ताप असो परतून परतून आमी गश्टून उरचे नाका. आदली पिळगी सांजे 7 वरां आमरची गांठ मारता आसतना मागण्यान एकठांय जातली. जावं गो पियालारी तो मागण्याक उबे रावतलो. जावं मागीर आनिल्ले पियालारी लोकलारी झगडे कितें जाल्यारी भुरगीं शांत आसतली, या बायली शांत आसतली. सकाळी उठून परतून तांच्या वावरां ती सांगाते मेळोन आसतली. पळया तशेंच कन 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 आज आमी वाडोवन वाडोवन खंयतान पावोन आगी त्या दिसा आमच्या लागीं घालूंक मुस्ताकिनांतली कश्टाचे दीस ते जाल्यार आवय बापायच्या भक्तीपणाद्वारे हर एक दिसा देवान आमकां राखून व्हेला, सांबाळला. ते कश्टाचे त्या दिसाचे दीस आमच्या आवय बापायन सॅक्रिफायस केल्ल्या द्वारे, आमच्या आवय बापायन भक्तीपणान जियेल्ल्या द्वारे आज देवान तुका आनी म्हाका खंयच्या स्टेजीर व्हरून पावयला, खंयच्या जागेर व्हरून पावयला. आज आमी चिंतल्या हांव गी एक ल्हानशें घर बांदतले हांव. आज 2-3 जाण भुरगीं आसतले हांव. पारगांवांत वचून भोंवून येतले हांव. ह्या पारगांवांत आमी वेतले हांव. बरें जेवण जेवतले हांव, बरी मुस्ताकी घालतले हांव. हे पुरो हांवें तुमी चिंतलां गी ना म्हज्या मोगाचे न्हू. हे सगळे आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या मालगड्यांनी त्या दिसा भक्तीपणान मागणे केले प्रतिफळ आमी आज जणेकले जोण घेते आसा. म्हाका सुडात आसा म्हजीच मम्मी हर एकच सकाळी मिसाल येताली. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना हांगा बांबेंत आसता वेळार सकाळी पवित्र सक्रामेंता मुखार बसचे, दनपार पवित्र सक्रामेंता मुखार बसचे, सांजेर पवित्र सक्रामेंता मुखार बसचे आनी मागचे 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 त्या मागण्याचो फळ आमी भुरगीं आज ते जोण घेते आसा. त्या खातीर आज आमी मागया आमची भुरगीं, आमची पोंटलां, आमची नात्रां तो प्रतिफळ जोण घेवंदी. म्हज्या आवयन मागल्या मागण्याचो प्रतिफळ आज हांव जोण घेते आसा. म्हजी आवय, म्हजी मम्मी पवित्र सक्रामेंतार बसून त्या जेजूचे नदर लावन
कंटिन्यू कोणता असो तेच कंटिन्यू पवित्र सक्रामेंता मुखार उसारते असली आज तेच म्हज्या काळजांत ती देव बिरान पवित्र सक्रामेंताचो मोग म्हज्या काळजांत जेजून रोंबयला मात्र न्ही आज हांवें त्या जेजूचेर कंटिन्यू नदर लावन आसा म्हजी भुरगीं म्हज्या भुरग्यांची भुरगीं तशेंच करीत जाल्यार हांवें कंटिन्यू निरंतरी त्या सुम्याची नदर लावन आसूंक जाय आज आदल्या पिळगेची नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराची विस्वास दवरो कोण ते निराश जाला तिरासताणे ताका भियोन चलतल्या ताणें केन्ना तरी सांडला ताका उलो मारतल्या ताणें केन्ना तरी सोडला गी म्हज्या मम्मीन सोम्याक उलो मारले म्हाकाय उलो मारची कृपा पवित्र आत्म्यान फाव केली म्हज्या भुरग्यांकी हर एका दिसा तांचे पर्सनल मागणे ती सुखान आसतना घर आसा म्हज्या मगरचेनो आज ह्या संवसारान जायते आसा जायते आमी करयेत जायते आमी जोडयेत जायते आमी एकठांय करयेत जायते आमी पुंजोवया आज पुंजोवया देव बिरान आज पुंजोवया देव बिरान आज पुंजोवया हे पवित्र पावण हे भाग्यवंत पावण आनी त्या सुम्याची महान काकूत आमी जोड घेवया आमची भुरगीं ती फॉलो करतली आमच्या भुरग्यांची भुरगीं मुखल्या दिसांनी ती खंय आसूं दी थंय देव बिरांतीन देवभक्तीपणान जियेतली आमेन एकडे आमचे दोळे धांपया मोकळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार आज मागता जेजू तुझ्या उतरांत आज आमकां बळवंत कर जेजू तुजी काकूत आमचेर वताय सुम्या तुझ्या दैवी शक्तीन आज तूं आमकां भर जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू सुम्या आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरण चितणीर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या कष्ट जाल्या कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें डायलिसीस आसा कोणाचें किमो आसा कोणी आज वळवळटे आसा नश्टाक सांपडला कश्टाक वळख जाला ह्या जण एकल्यांक तुज्या मुखार ह्या सकाळीच्या वेळार दिता आसतना तुजी महान काकूत आज जण एकल्यांचे देवय तुज्या स्पिरितान तूं तांकां भर तुज्या दैवी शक्तीन तूं तांकां भर तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं तांकां भर सगळ्या वायटांत तांकां निवार तुजी काकूत ताच्या जिवितान वताय म्हणून आज आमी तुज्याले परतून आणि परतून मागता आमेन तुझ्या मगाशनो विशेष कळोनी आज दुसऱ्या दिसाचे कन्व्हेन्शन जावन आसा जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली म्हज्या मगाचनो ह्या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत आमी जोड घेवया हांव बीस आनी याजक ह्या दिसांनी त्या सुवातेर आसतल्या तर सोमेची दैवी सकत आमी जोड एकले जोड घेवया 28, 29, 30 विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट म्हज्या मगाचनो दयाकर हे नंबर नोट कर 9226948264 हे नंबराक कॉन्टॅक्ट कर तुम्ही विशेष रितीन हे नंबराचें नांव तुमचें दाखल कर ह्या रिट्रीटेन तुमी जॉयन जाया इगतपुरी प्रत्येक थरान मोरयेची अपूर्वाची श्रायन त्या सुवातेर इगतपुरी सप्टेंबरचे 9, 10, 11, 12 हे 4 दिसाचे रेसिडेन्सी रिट्रीट तुमची नांवां कोण येवंक जाय त्या साडीची तुमची नांवां तुमी दाखल करा तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्समेंट करना आसा की सोमाराच्या दिसा लायव्ह अशें जायती स्पेशल चायल्ड आसात आमी जायती भुरगीं कश्टाचे आसात थोड्या ल्हान भुरग्यांक शुगर आयला जावं फुरो आमचीच जावन आसात ती आज माग्या तांच्या खातीर तुमची कोणाची असली भुरगीं आसा ओवरवेट जावं फुरो एकदम बारीक आसात थोडी भुरगीं पिड्यान आसात कठीण वळवळटे आसात सगळ्या भुरग्यां खातीर सोमार दिसा लायव्हाचे 2:45 to 4 o'clock आमी मागतले 4 to 6 मागीर जेरिको मागणे आनी कंटिन्यू आसतले त्या खातीर ह्या नंबराचेर तुमची नांवां तुमी दाखल करीत तुमी नांवां घाल्ले वयसना त्या दिसा जण एकल्या स्पेशल चायल्ड तशेंच वाटिझम डावन सिंड्रोम आनी असल्या सांकळे सांपडल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर त्या दिसा मागतले माग्या आमी एकामेका खातीर पवित्र आत्म्याची वर्ती भरती आमी अनुभव करया 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. लेस्ली फर्नांडीस म्हणलो भाव मुंबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या व्हडा उपकाराची साक्ष दिवंक आशेता. तो भाव अशें म्हणटा, फाटल्या 3 म्हयने थावन तो कठीण पायल्साच्या पिडेद्वारी कश्ट नासलो. ताणें जायते मेडिसीन ट्राय केले पूण ताका ते कसलेच उपकाराक पडूंक ना. तशेंच ताणें जायते डॉक्टरांकय कन्सल्ट केले. डॉक्टरांनी सांगले की ताका ऑपरेशन करी जाय पडटले त्या दाळा मात ती पिडा गूण जाता म्हूण. त्या वेळार तो कठीण भियेलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक ताणें पेटिशन घाल्लें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर. तो कळनासतना दीस आनी रात ताच्या पायल्साचे पिडे खातीर मागून आसलो. तशेंच दनपारां 2:45 तान 4 वरां म्हणटा चलच्या मागण्यान तो दुकान गळून सोम्या म्हाका ह्या पिडेंतलें बरें कर म्हूण मागून आसलो. देवाच्या वडका कुळतीन ताका ते पिडेंतले संपूर्ण सुटका मेळ्ळा आनी तो आतां बरो आसा. त्या खातीर तो देवा काळजांत थावन अर्घा दिता. अर्घां तुका सोमिया जेजू
होगलाप तुका सुमिया जेजू, आराधान तुका सुमिया जेजू. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेजू तिका म्हणालो, तू सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. प्रेज द लॉर्ड. विनय म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या जिवितान केल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेता. तो भाव अशें म्हणटा, ताच्या रायट सायडाच्या पांयांक कठीण स्वेलिंग स्टार्ट जाले आनी तो भियेलो. ताका कितें करचें म्हूण कळूंक ना. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर तो कळनासतना रिपीट करनासलो. तशेंच दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान तो देवा लागीं ती पांयांची सूज गूण कर म्हूण मागून आसलो. हाच्या पितरान थोड्या दिसा उपरांत ताची सूज संपूर्ण रितीन गूण जाला आनी तो आतां बऱ्या रितीन चलूंक शकता. त्या खातीर तो देवाक काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, आराधान तुका सुमिया जेजू. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या आवयच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकाराची साक्ष दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा, तिची आवय कठीण पिडेदोरी कश्टून आसली आनी त्या वेळार ह्या भयणीन डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करनासली. तशेंच दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान ती दिंबी घालून तिच्या आवय पासत कळनासतना मागून आसली. देवाचे व्हड काकुळतीन तिची आवय संपूर्ण रितीन बरी जाला. त्या खातीर ती देवा काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, आराधान तुका सुमिया जेजू. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी मागून गेल्ल्यांक हांव दादुशी करतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव उडपी थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकाराची साक्ष दिवंक आशेता. तो भाव अशें म्हणटा, सुमार 5 वर्सां पयले तो शिप्पार काम करतना पोडन ताचे बॅकबोना कडेन स्लीप डिस्क जाले आनी लंबर स्पायन आनी इतर प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले. MRI मेडिकल टेस्ट केल्ल्या उपरांत डॉक्टरांनी ताका सांगलें की तुका शिप्पार आनी काम करूंक जायना म्हूण. ताची फाट दूख इतली चड जाली की ताका उठूंक बसूंक आनी सारकें न्हिदूंक जायनातलें आनी ताची सगळीं कामां ताची पतीन करतली. ताणें जायत्या हॉस्पिटलान कन्सल्ट केलें आनी जायते ट्रिटमेंट गेले पूण कांय बरेंपण मेळ्ळें ना. ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर तो आनी ताच्या कुटुंबाची सदांच रिपीट करनासली. डॉक्टरांनी ताका सांगलें की तुका आनी शिपार वचूंक जायना म्हूण. त्या देखून ताणें इंडियन CDC कॅन्सल केली. पूण ताच्या पत्नीन परत्यान डिवायन मर्सी पंगडा लागीं ताच्या घोवाच्या बरे भलायके पासत मागूंक पेटिशन घालें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर ती सदांच रिपीट करनासली. तशेंच दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान ती तिच्या पती पासत सदांच मागून आसली. देवाचे व्हड काकुळतीन तो आतां 90% बरो जाला. त्या खातीर तो देवा काळजांत अर्घा दिता. तशेंच ताणें कॅन्सल केल्ली ती इंडियन CDC परत्यान मेळूंक ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी ती देवाचें उतर सदांच रिपीट करनासली. देवाच्या व्हड पदवेदार काकुळतीन तशी ती कॅन्सल जाल्ली इंडियन CDC परत्यान ताका मेळ्ळा. त्या खातीर तो देवा काळजांत अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, आराधान तुका सुमिया जेजू. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनान कसली येवजण्यो आसात म्हण हांव बरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या खेस्ती पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो.